मुंबई फुटबॉल अरिना स्टेडियमाची ताक फक्त 8,000 आशिल्ल्यान फायनलीक फॅन्सांक भितर सरपाक प्रॉब्लेम जावंक शकता. बेंगलुरूचे फॅन्स खूब येतले अशी शक्यताय आसा. अशें जाल्ल्यान दोनूय ग्रुपांक वेगवेगळे दवरपाची व्हड जबाबदारी सिक्युरिटीचेर आसतली. असल्या धाकट्या आनी अर्ध्या स्टेडियमार सिटां आशिल्ल्या जाग्यार बीग बजट आयएसएलाची फायनल कित्याक दवरल्या हो प्रश्न सगळ्यांक पडला. प्रुडंटा खातीर मुंबयच्यान निरज प्रभू.